हे लुमेन जेन्सियम म्हळ्यार कितें? जनांगाचो उजवाड, लाईट ऑफ द नेशन. धर्मसभेचो उगम कसो जालो, धर्मसभेचो स्वभाव कितें, धर्मसभेचें मिसांव कितें म्हणलें विवर्सिता. भावार्था विशयांत दुबाव उठलो. कारण नासतना हांवें कट सोसूंक जाय, तर सत मानून कितें फायदो? तर ती 60 वर्सां आदी दिल्ली दस्तावेजां आता आमच्या ह्या आधुनिक लोकांन अभ्यास करचे द्वारे, ताचेवर विश्लेषण करचे द्वारे जावंसो फायदो म्हणजे कितें? तुमकां सर्वांक स्वागत. फाटल्या 2 वर्सांनी आम्ही सिनोड म्हणलो शब्द जायते आयकाला, अध्ययन केला. 2025व्या जुबलेवाक तयारी जावन पापा फ्रांसिसान एक उलो दिला की वातिकान दुसऱ्या महासभेची 4 दस्तावेजां अध्ययन करूंक. या बाबतीन हर एका दिएसीजींत फिर गजे माट्टार जायते अध्ययन चलते आसा. आमच्याय दिएसीजींत साक्रोसांक्तुम कॉन्सिलियम ह्या विशयांत दोळूस आमी अध्ययन केल्ले आसा. आज अनेक दस्तावेज ते जावन आसा लुमेन जेन्सियम, जनांगाचो उजवाड. तर ह्या लुमेन जेन्सियम म्हणल्या दस्तावेजाचेर मोठवी समजणी दिवंक आमच्या मध्ये आसा मनादीक बाप जॉन रॉड्रिगस, प्रस्तुत भाग्यवंत कुस्साच्या सेमिनरीचो रेक्टर. फादर तुमकां स्वागत. एक सवाल हे की हे लुमेन जेन्सियम म्हळ्यार कितें? लुमेन जेन्सियम ह्या लॅटिन शब्दाचो अर्थ जनांगाचो उजवाड, लाईट ऑफ द नेशन्स. हे जावन आसा व्हॅटिकन दुसऱ्या महासभेचे एक महत्वाचे दस्तावेज. हे व्हॅटिकन दुसऱ्या महासभेच्या बापाने 1964 इसवेच्या नोव्हेंबर 21 तारखेर बरयल्लें. हे जावन आसा धर्मसभेचेर एक तात्विक घटनावळ. हे धर्मसभेचो उगम कसो जालो, धर्मसभेचो स्वभाव कितें, धर्मसभेचें मिसांव कितें म्हणलें विवर्सिता. ह्या दस्तावेजाचें अध्ययन करून आमी सुदारण आनी नवेसांव जाणा जावंक, आमी जें सत मानता तें बऱ्यान समजून घेवंक आनी आमचो भावार्थ जिवाळ करूंक पाप साहेब आमकां आपोवणें दिता. अनेक सवाल तुम्ही जे सांगले कित्याक करूंक जाय म्हणून. सवाल हे की पवित्र सभे विशयांत अध्ययन करूंक ह्या वातिकान दुसऱ्या महासभेन त्या वेळार तितली उर्बा अत्रे कित्याक दाखयलो म्हणून तुम्ही चिंतात? हे समजूंक जाय जाल्यार वातिकन दुसरी महासभा सुरू करच्या आधी संवसारांत आनी तशेंच धर्मसभेंत कसली परिस्थिती आसली का तो सन्निवेश आमी समजून घेवंक जाय. त्या वेळार धर्मसभेंत भावार्थ हालू नासलो, कित्याक सभा घडी तांगड नासलें. 1924 इसवे आदी संवसाराचेर वर्ती पिडा, संक्रामीक पिडा, आमी एपिडेमिक्स, पॅन्डेमिक्स, जशें हे पटे कोविड येयलें तसले पिडा आयिल्ली. आनी ताच्या उपरांत संवसारांत 2 जागतीक महान झुजां घडलीं. आनी ह्या वरवीं सभा निरपराधी लोक मरण पावले. थोड्यांनी आपली आस्त होगडावन घेतली आनी थोडे घरदारां सांडून पळून गेले. आनी ह्या वेळार भावार्था विशयांत दुबाव उठलो. ते सवाल करूंक लागले, जर कारण नासतना हांवें कट सोसूंक जाय, तर सत मानून कितें फायदो? सहज सद्या मनशांनी हे सवाल विचारचे सहज. आनी एक सवाल, जर तर म्हज्या जिवितांत घडीता म्हाका समजनात, तर भावार्थ कित्याक उपकारता? आनी देखून त्या वेळार भावार्थाचेर आनी धर्मसभेचेर लोकांक दुबाव आयलो.
हे तांकां समजून घेवंक, समजून घेवंक करूंक बाबसाहेबान ही दुसरी वाटिकन महासभा आपयली आनी हे जनांगाचो उजवाड म्हण आजच्या ह्या दस्तावेजांत हे सर्व शिकोवन दिला आनी अशें लोकांचो भावार्थ घट जावंक परतून देवा थंय भावार्थ उसारूंक धर्मसभेंत भावार्थ दवरूंक तांकां साध्य जालें. अनेक सवाल हाचेरच जे कितें तुमी सांगलें पळय ताचेर पळय, हे दस्तावेजां 60 वर्सां आदी दिल्ली, आतां काय न्ही. आमी आसात 21व्या शतमानांत, तर ती 60 वर्सां आदी दिल्ली दस्तावेजां आतां आमच्या ह्या आधुनीक लोकांन अभ्यास करचे द्वारे, ताचेवर विश्लेषण करचे द्वारे जावंसो फायदो म्हणजे कितें? खंडीत जावंचो फायदो आसा. कित्याक हे जनांगाचो उजवाड हे दस्तावेज एक प्रवादकी म्हळ्यार प्रॉफिटीक डॉक्युमेंट जावन नावाडला. म्हळ्यार वॅटिकन दुसरी महासभा आपोवच्या वेळार जी सवाल आसले, समस्या आसली, परिस्थिती आसली, ताका जबाब दिवंक शकली मात्र न्ही. त्याच बरी आतांच्या काळात कितें घडटलें म्हणलें त्या दस्तावेजांत बरोवन गेला आनी आतांच्या काळार जावच्या त्या सर्व घडितांक एक जबाब दिवंक, भावार्थाची जबाब दिवंक शकला. हांव एक उदाहरण दिता. 60 वर्सां आदी आमच्या फिरगेजांनी गवळीक मंडळी नासली. आमकां बायबल वाचून खबर नासलें. इगर्जेंत आमकां कोणाकी वाचचो अवकाश नासलो, कित्याक लॅटीन भाशेन आसलें, दुसऱ्या भाशेन आसलें. त्याच परी आतां आमी कुंगाराचे विशेष मर्यादे आसात न्ही, कुंगार दितात तें आयकूंकूच नासलें केन्नाय. देखून ह्या दस्तावेजाद्वारे असली शिकवण पवित्र सभा दिवंक शकली की आज आमच्या लायकाचो पात्र कितें, लायकाचो पात्र उखलून धरला. तशेंच पवित्र सभेंत पवित्र सभेच्या मिसांव मात्र न्ही, हर एक क्रिस्तांवांच्या मिसांव कितें तें लोक जाणा जावंक शकलात. मात्र न्ही, पवित्र सभेच्या विविध चटुवटिकांनी वांटो घेवंक ते शकलात. जर तर हे दस्तावेज नातरलें सभारांचो भावार्थ अर्थावीण जावंक पावतालो. धर्मसभे मदें आनी क्रिस्तांवां मदें जो संबंध आसा तो बारादेखून जावंक पावतालो. ह्या समजणे वरवीं लोक जाणूंक पावलात की पवित्र सभेंत आमचे हक्क कितें आनी कर्तव्य कितें, आनी तें परिपालन करून ते शिकलात. आनी इतलें की आमकां मिसांवाचो आयतार अदीक मोलादीक जावंक पावला सगळ्या लोकांक. त्या उमेदीन आमी संभ्रमूंक शकले. हांव ह्या देखूनच ह्या दस्तावेजांत आमकां सांगला की धर्मसभा जावन आसा एक साक्रामेंट, ह्या एक संस्कार म्हणून सांगला. भोव अर्था बरी सांगलें. आमकां इतली क्रेस्त काय आपला की जर तर आमी सारक्या रितीन समजून गेल्यार आमची 10 मिनटां अर्द वर खंय पावन जाय, वर्सांभर जाता. देखून 60 वर्सांनी आनीक हे उपयोग जाता आमकां. पण सवाल तुमी आखरेक एक सांगले फादर की ही पवित्र सभा आमी 7 साक्रामेंता विशयांत आयकता. पवित्र सभा एक साक्रामेंत म्हणलो एक संगत तुमी उल्लेख केले ती दस्तावेजान सांगला म्हणून सांगले, तसो अर्थ सांगेत गे मोठव्यान. एक संस्कार ह्या साक्रामेंत म्हळ्यार कितें, ना दिसत्या वस्तूंचे ह्या संगतीचे दिसतें रूप, अदृश्य संगतीचे सदृश्य रूप. हांव एक उदाहरण दिता. आतां एवकरिस्ता विशयांत आमी काम घेवया. एवकरिस्तांत जेजूची कूड
आनी रगत जावन आसा खरो अर्थ. पूण आमकां दिसचें कितें उंडो आनी वायन. उंडो वायन दिसचें रूप, पूण तें कितें जाता खरो अर्थ कितें जेजू क्रिस्ताची कूड आनी जेजू क्रिस्ताचें रगत. So visible sign of the invisible grace. तेंच आतां धर्मसभा तेचें सादृश्य रूप कितें देवा मदें आनी आमच्या मदें एकवट ना दिसता रूप तें. पूण धर्मसभाचें जिवीत आमी पळयत आसतना आमकां कळटा थंय की हो एकवट धर्मसभेमध्ये आनी आमच्या मदें जावन आसचो, देवा मदें आनी आमच्या मदें संबंध. देखून एक सॅक्रामेंट आमकां देवा मदें आनी आमच्या मदें हे संबंध हाडटा. देखून धर्मसभा हो हे संबंधाचे एक संकेत मात्र न्ही, हे एकवटाचे हाजीरपण जावन आसा. आनी त्या देखून ह्या जनांगाचो उजवाड ह्या दस्तावेजाचो पयलो अध्याय जावन आसा द चर्च, द मिस्ट्री ऑफ द चर्च, धर्मसेवेचो मिस्टर. सो आनीक आमी ह्या दस्तावेजाच्या पहिल्या चॅप्टरांत पहिल्या अध्यायांतच आसा. आनीक जायते शिकोवंक आसा. पूण आयचे हे आमचे स्टडी सेशन इतल्यार आमी अखेर करया. मुटल्या एपिसोडांत आनी ती सवालां आसतली फादर. देव बरें कर तुमकां. थँक्यू. देव बरें कर.